बीटरूट रायता. जेन्ना भाजी आसना जावं भाजी करपाकूय बेजार येता तर तुमी हे रेसिपी ट्राय करून पळयात. आनी इन्स्टंट आनी बेगीन जावपाची रेसिपी, चड वेळ लागना. तर बीटरूट रायता स्टार्ट करूया रेसिपी. तर हांगा हांवें घेतला एक बीट घेतला हांवें आनी हेजी सगळी अशी साली काडून घेवया. आनी इतली टेस्टी जाता ही बीटरूट रायता. प्लस तेजे बेनिफिट्स बी तितलेच आसा. तुमकां खबरच आसतलें बीट खाल्ल्यार रगतय जाता आनी हेजे खूब बेनिफीट आसा. प्लस आयर्न भरपूर प्रमाणान आसा. तर तुमी खरेंच ट्राय करून पळयात ती रेसिपी आनी तुमकां खूब टेस्टी लागतली अशी ही रेसिपी आसा. ओके, चला तर आतां जे हांवें बीटाची साली काडून घेतल्या आतां आमी किसून घेवया. ओके, तुमकां जाय जाल्यार हाफ बीट बी घालून करपाक शकता, फूल बी घालपाक शकता. तर हांवें फूल बीट हांवें किसून घेता. तर हे पळयात आतां हे फूल बीट हांवें किसून घेतला. तर आता रेडी आसा, बीट किसून घेतला. आतां आमी तडका रेडी करया पयलीं. तर तडका तेल हांवें गरम केला, सासवां घातल्या. आतां आमी घालया कढीपत्ता आनी एक बारीक मिरसांग बारीक पीस करून. तुमकां हिंग जाय जाल्यार तुमी घालपाक शकता. तर हांवें हिंग हांगा घालूंक ना. आनी हे तडका रेडी करून घेवया. आतां आमी हे किसलेले बीट, दही घालया. मीठ थोडें घालता. म्हणजे तडका रेडी करून दवरिल्ले सासवां ती घालून घेवया. आनी थोडेशें साखर घालता. साखर तुमकां जाय जाल्यार घालपाक जाता, नाजाल्यार स्कीप करात, कित्याक बीट हरशी बी गोडच आसता. तर हांवें थोडेशें बेश्टे साखर घातला. तुमकां नाका जाल्यार तुमी घालनाकात. तर आतां हें सगळें अशें मिक्स करून घेवया. आनी बरो सारको टेस्ट येता जेन्ना आमी तडका दितात न्ही, बरो तेजो टेस्ट येता. ट्राय करून पळयात, खरेंच टेस्टी जाता. आनी म्हाका कमेंट करून सांगात कशें जालां तें. ओके, तर 2 इन्ग्रिडियंट आसा लास्ट ते घाल शिवाय आमची डीश कंप्लीट जायना, ते म्हणल्यार सोय. तर म्हाका सोय लागताच आनी सोय घातल्यार आनी बरो टेस्ट येता. तर सोय आनी बारीक चिरून कोथमीर. तर हे घालतकीर आमची ही बीटरूट रायता रेडी आसा. परफेक्ट. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात. अजूनही माझ्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करात, शेअर करात. आणि परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टिल देन बाय.